गोंय शिक्षणीक मंडळाच्यो धावेच्यो परिक्षा मंगळारा सावन सुरवात जाल्यो. अंदू धावेचे परिक्षेक वट्ट 19,965 भुरगे बसल्यात. तातूंत 10,116 चले आनी 9,849 चलयो आसात. गोंयभर 84 केंद्रांनी ही परिक्षा जाता. गोवा बोर्डाच्या 10वेचे परिक्षेक मंगळार सावन सुरवात झाली. राज्यात 84 केंद्रांचेर ही परिक्षा जाता. परिक्षे वेळार भुरग्यां वांगडा पालकय परिक्षा केंद्रार दिसले. भुरग्यांक एग्जाम हॉल दाखोवपाक पालकांनी मदत केली. भुरग्यां वांगडा पालकांच्या तोंडाचेरही परिक्षेचो तणाव दिश्टी पडलो. अंदू 10वेचे परिक्षेक 10,116 चले आनी 9,849 चलयो मेळून 19,965 भुरगीं परिक्षेक बसल्यात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. न्हंय येरादारी खात्यांतल्या कर्मचारी संघान मंगळारा पणजे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा मुखार धरणे धरले. सवो वेतन आयोग लागू करचो, स्टिचिंग आनी मेस भत्तो दिवचो म्हण कर्मचारी मागतात. सरकारान मागण्यो तडीक लायल्यो ना जाल्यार गोंयच्यो सगळ्यो फेरीबोटी 4 वरां बंद उडयतले अशी शिटकावणी कामगार संघान दिल्या. सिक्स पे कमिशनाचो ओवर टायम मेळना आमकां. फ्रॉम 1 जानेवारी 2006 जो ओवर टायमाचो एरियर्स सिक्स पेच्या कोंतान पडपाक जाय तो आजुनी ते आमकां पास करूंक ना. ना ना तरेच्यो आडकळ्यो फिनान्स डिपार्टमेंट आनी रेवेन्युगेशन डिपार्टमेंट हाडटा आनी हाका लागून चीफ मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर आनी तेज्या सरकारान आजुनी थाराव घेवंक ना. सिक्स पे कमिशनाच्या कोंतान आमकां ओवर टायम घालपाक जाय. जर आमचो ओवर टायम सिक्स पेच्या कोंतान आनी त्याच बराबर मेस अलाउन्स आनी त्याच बराबर जो आमचो 13 महिन्याचो ओवर टायम ताबडतोब घालिना जाल्यार आख्ख्या गोंय ज्यो फेरीबोट सर्वीस आहा ते आमी 4 तास बंद करतले. कंटिन्युअसली आमी बंद करतले. भारत आनी बांगलादेशा मजगती फुटबॉल मॅच फातोड्डेच्या नेहरू स्टेडियमाचेर बुधवारा सांजे जातली. भारताचो कोच विम कुवरमान्सान स्टेडियमाच्या दर्जाचेर समाधान उक्तायले. चडात चड लोकांनी मॅचीक येवन टिमीक तेको दिवचो म्हण ताणें उलो मारला. भारताच्या पंगडात उदेंते खेळगडे आसात आनी तांकां कोच बऱ्या तरेन मार्गदर्शन करता अशें कॅप्टन सुनील छेत्री म्हणटा. फाटले 3 दिसा सावन भारताचो पंगड नेहरू स्टेडियमार तयारी करता. बांगलादेशा वांगडाची मॅच जिखतले ह्या हेतून खेळगडे तयारी करतात अशें कोच विम कुवरमान्सान पत्रकारांक सांगले. And of course we expect a good turn up from the crowd. So hopefully we can see a full stadium like we had in Siliguri also in Goa. So I'm really looking forward to this game. There will be 2 teams that will go for the attack and try to win the game, and that I think is good for the crowd as well. हॉलंडचो कोच कुवरमान्सा कडच्यान खेळगड्यांक खूप शिकूंक मेळटा असे भारताचो कॅप्टन सुनील छेत्री म्हणता. A lot of young ones now, all of them tremendously talented, and everyone wants to listen and learn, and that's always the best thing. You know, we all want to be the same with the gaffer. That's the only way we can go forward, when the coach, what he wants and what he thinks is what they understand by the players, and they want to take it further. And that's the kind of team we have right now. All the young ones want to improve, and as far as that's the case, we think we're going in the right direction. Bharata aad Bangladesh football match budhwara 6 varancher suru jatli. हाचे पहिले या पंगडामधी 30 मॅची झाल्यात. तातूंतल्या भारत 17 मॅची जिंकल्या. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक. इतल्यान या खबरचित्रांत सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.